बेगी वचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकांचे प्रीतुमी बोय देवा स्वर्गीता गाया बेगी वचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकांचे प्रीतुमी बोय देवाक स्वर्गीता गाया. बाबाचे अनेक पुदाचे अनेक पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग अनेक पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबीणो सगल्यांक देव बरो दीस हांव उडयता. बाबीणो आयज मिसंत आमी मागुया केद भशेन रोफिलो फेर्नांडीस हो आमचो भाव आपल्या जल्माचो दीस समारंभता. देवान ताचेर शुभम आपलो आशिर्वाद घालूंक ताका बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा आनीक दिणी सदांच फावो करूंक आमी सान मागुया. बाबीणो आयज शुभ वर्तमानान केद भशेन आमी पळयतले हांव. तेन्ना जेजू आपल्या गांवघरां येता. आपलोच गांव भाव भयण्यो ताका मानून घेवंक आगोड करतात, ताची टिका करतात. देवयाचो पूत न्हय हो. बाबीणो आमच्या जिवितान सबार फावटी हें उणेपण आमी घडये सोंसतांव, आमी भोगतांव. We have been belittled by people around us. पूण दर एका मनीस देवा मुखार मोलाचो जावन आसा. We are precious before God. देवान दर एकल्याक आमकां दुसरे आसात. आनीक आमचे सगळे गूण शेगूण दिलेले आसात. हे शेगूण आमी बऱ्या खातीर वावरूंक आनी ह्या संवसारान उदरगत आनी उत्पन्न करूंक. भाग्यान पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां उगडापें करता. जितली आमी उसकोत तितली आमी अदीक देवाची कृपा आमचे सगळे लागीं जाता. जेजू ह्या संवसारांत आयलो अस्कोतां खातीर. ह्या संवसारांत आयलो शी कोण पिडेंत आसात तांकां बरीं करूंक. बऱ्यांक न्हय पूण ओगुड्यां खातीर हांव आयलां जेजू म्हणटा. आनी देखूनच आमी अस्कोताय आमची मानून घेवंक आमी घडये जायते बावडी कडेन चुकता. आमची चुकी मानून घेता. ह्या वेळार देवाची कृपा आमचे सगळे आसता. बाबीणो सदांच आमचें उणेपण घडये आमी संवसारान भोगता. घडये आमचेच कोडे हें कितें सारकें ना, उणें आसा तें आमी मानून घेवन देवा मुखार सदांच आमी कृपेन वाडुल्लीं जावंक आयच्या मिसाचो आदार दर एकल्याक आमकां मागुया. आनीक फावते मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं खालतिकायेन आमी भोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्प विदा देवाक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोलान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनीक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच वार मोरे सगल्यांक देवदूतांक आनीक भक्तांक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पविधा देव आमची काकूत करूं आनीक आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावूं. आमेन.
देवाकून स्वर्गी आणि शांती ताच्या इश्टा संवसारी परमेश्वरा देवा स्वर्गींच्या राया सुरपविदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवसता तुज्या सर्व विभव पासत आमी तुका वखणटा तुम्ही येशू क्रिस्ता देवा देवाची शिडी उंच संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक तूं पवित्र आत्म्या संगाती देवा बाबाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा तुझी भुरगीं आमकां करून उसवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्यान फटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका बगोर तुज्या स्वताच्या उसवाडांत आमकां सदांच जिवशें कर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेचे एकवडान जियेत आनी राजपोट चलयता सस्तांचे सस्तांक आमेन. एसेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाच. त्या दिसांनी आत्म्यान मुखेर भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें मनशाच्या पुता हांव तुका इस्रायलाची म्हजेर केल्ले पोरजेशी काडटा ती आनी तिची आजून पर्यान म्हजेर कळपळ्यात. तांचो पूत तुवो तांचे पूत आपल्या वाद्याच आनी दारू जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटा तांकां अशें सांग सर्वेस्पर अमकें अमकें सांगता ती आयक वो ना आयक. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोराण्यांक कोमूंक येतोलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक जबाब जावन सर्वेस्परा आमची काकूत कर तेरूच आसा आमची उतर. सर्वेस्परा आमची काकूत कर तुजेरूच आसा आमची आमचो नदर. नदर. चोर तुजें ठिकाण थंय म्हजे दोळे तेर उबारून लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोनयाचेर हाताचेर बोट लायलेले आसतात. आमचो जबाब सर्वेस्परा आमची काकूत तुजेरूच आसा आमची आमचो नदर. नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपल्या गोरकांनीच्या हाताचेर बोट दवरलेले असतात तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूत करीसर ताचेरूच लायलोली आसा. आमचो जबाब सर्वेस्परा आमची काकूत तेरूच आसा आमची नदर. काकूत कर सर्वेस्परा आमची काकूत कर. मनीस आमची एकदम चोड बेपरवा करतात. खरेंच आपलीच बडाय दाखयतल्यांचो मस्कऱ्यो. गोरवान फुगलेल्यांची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा. तो जबाब सर्वेस्परा आमची काकूत कर तुजेरूच आसा आमची नदर. घेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले ते चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो इतल्यान उत्तम प्रकाशने पासत हांव गोरवान फुलना जावन म्हाका स्वतांक म्हजे कुडीक दिल्या एक कांटो. हो कांटो थंयतानाचो एक दूत हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें म्हजी मोजत तुका पुरो कित्याक असुकतायेन म्हजें बोड सोपूडनायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोड म्हजे सोवेन पोसच्याक कशेन म्हज्या असुकतायेची वडवी करतलो म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हजे असुकतायांनी अपमानांनी अडचण्यांनी दुमाळ्यांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगडटां. कित्याक जेन्ना हांव असोक तेन्ना हांव सक्तिवंत.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporak sui sui sorvesporak. Sorvesporak sui sui sorvesporak. Sorvesporak sui sui sorvesporak. Sorvesporak sorvesporak sui sui. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला Sorvesporak sui sui sorvesporak. Sorvesporak sui sui sorvesporak. Sorvesporak sui sui sorvesporak. Sorvesporak sorvesporak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू खंय थावन भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सोबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विजमितां घोडटात तीं कशीं. तो थवय न्हय गाय मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदास आनी सिमाव हांचो भाव ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय आनी ती ताचे विशीं हुस्पताली. पूण जेजून तांकां सांगलें प्रवाद्याक फकत आपल्याच गांवांत आपल्याच गोरेब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना आनी थंय कसलेंच विजमीत करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकांनी तुका ख्रिस्ता. ह्या दिसांनी युरो 2020 चलता ह्यो फुटबॉलाच्यो गेमी. जुनाचे 12 तारखेर गेम चलताली डेन्मार्क आनी फिनलँड. केदो व्हडलो बोवाड. डेन्मार्क बरे खेळटाले जाय तो बोवाड आसलो जिखतलेच म्हणून. इतल्या बोवाडान मदेंच आख्खो स्टेडियम आसलो तो ओगी पडलो. कोणाची जाक ना जाली. क्रिस्टियन हॅरिक्सन हो डेन्मार्काचो बऱ्यांतलो बरो प्लेयर अकस्मात ग्रावंडाचेर पडलो. भाव भयणीनो तो बरो खेळटलो आनी स्कोर करतलो गोल मारतलो म्हणून सगळे आशेन आसले कित्याक ह्या आदीं ताणें जायते बॉल फिनलँड तांच्या गोलाशी व्हेल्ले. अकस्मात सगळेच ओगी पडले. हो प्लेयर सकला पडना फुडें. इतलेंच न्हय जो कोच आसलो तो खूब दुखाबरीत जालो. दुसरे प्लेयर रडपाक लागले. ऑपोजीट खेळटाले फिनलँड टीम तांचे सपोर्टर्स ते पासून ओगी पडले. थोडे जाण मागणे करूंक लागले. ते जाले ह्या खोडेगांत प्लेयराक आतांच कितलो खोडेगांत कितलो धांवतालो कितले बोडान हो खेळ खेळटालो. आमी जाणाव कार्डियक अरेस्ट ताका आयलो आनी भाशेन ताच्याच प्लेयरांनी ताका उखलून धरून भायर व्हेलो. उपरांत
बाबडीनो, आमी जिवितान सांडटाव, हारताव, फटवताव. कित्याक आमी ओसोक म्हणून न्हय, पूण आमी सजमताव, आमी घोट म्हणून. आमी ओसोक म्हणून हारोनाव, पूण आमी घोट म्हणून सजमताव आमी तेन्ना हारताव. थॉमस एंड्रूस टायटॅनिक बोट देवाच्यान पासून बुडोवंक जावची ना अशें म्हणटालो. मनीसपणाचे जाणवाये आनी पिसायेन तो उलयलो. मनीस आपले अशोकतायेन तसोच उलयता. अशक्त मनशान चड उलोवंक फावना. खरें म्हटल्यार सगलीं आमी अशोकतोच. अशोक्त म्हणून कितें करिनासतना रावपाचें, आमी फुटबॉल खेळनासतना रावपाचें, वो कितें करिनासतना रावपाचें ना. आमी अशोक देखून देवाचे शक्तीचेर आनी बळाचेर आमी पातयेवंक गरज आसा. कित्याक आमचे अशोकतायेन देवूच आमचें बळ अशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलून आमकां सांगलां. तो म्हणटा, जेन्ना हांव अशोक तेन्ना हांव शक्तिवंत. जेन्ना हांव अशोक तेन्ना हांव शक्तिवंत. अशोकताय मनशाची, शक्ती कोणाची काय? क्रिस्ताची. शक्ती क्रिस्ताची अशें भाग्यवंत पावलू मानून घेता. तशेंच आयच्या पयल्या वाचपान एजेकियल प्रवादी आसा. इस्रायल पुरचेक बूत दिता. देवाच्या बळाचेर आनी शक्तीचेर तुमी पातयेवंक जाय. आतां देवूच जावन आसा आमचें बळ, देवूच जावन आसा आमची शक्ती. बाबडीनो, भाग्यवंत पावलू म्हणटा, देवाचें बेसांव म्हजेर आसा, कित्याक हांवें म्हजी अशोकताय मानून घेतलेली आसा. देवाचेर पातयेवंक विस्वास दवरूंक तो आमकां शिकयता. इतली अशोकतायेंत देवाचे कुरपेंत वाडूंक आमकां उलो मारता. जाल्यार बाबडीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजूक एक अशोक कसो ताची घरचीं पळयतात, ताचो गांवचो लोक पळयतात. जेजू आपल्या खाशा गांव घरा गेल्लो आनी ताचे शीस ताचे बरोबर आसले. हो थोव्याचो पूत न्हय जाकोब, हो थोय न्हय गाय बेश्टो थोय. मारयेचो पूत जाकोब, जुजे, जुदास आनी सिमांव हांचो भाव. ताचे भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय, बेश्टो वावर ती कोत्तात. थोवय तो बेश्टो, ताचो बापूय जुजे बेश्टो थोवय. मारिया ताची आवय बेश्टी चालती आवय. आनी ही सगली चालती आसतना ही येदी व्हडली जाणवाय ताका खंयची आयली, ही पदवी ताका खंयची आयली. बाबडीनो, जेजूकूय ताणें अशोक म्हणून पळयलो. देव म्हणून पळोवंक ना, बडवंत, शक्तिवंत, पदवेदार देव म्हणून पळोवंक ना. ही जावन आसा मनशाची नदर. मनशाची नदर मनशाक फटयता. जेजू फकत तांकां एक थोव्याचो पूत कसो दिसलो आनी त्या पासत ताणें कोणाक शिकोवचें न्हय. ताणें फकत मेजां करपाचीं, कोदेलां करपाचीं आनी हेर थोव्याचो वावर करपाचो. ताणें अजापां करपाची न्हय, मिलाग्री करपाची न्हय, पिडेवंतांचेर हात दवरपाचे न्हय, तांकां बरी करपाची न्हय. अशें आपले अशोकतायेन ते चिंतूंक लागले. आनी ह्या खातीर जेजूक ताणें मानून घेवंक ना. आनी जेजूकूय थंयसर कितें बरें करूंक मन जालें ना. अशें जाता. मनीस कसो जेजू निराशी जालो आनी थंय कसलेंच विजमीत करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरीं केलीं. बाबडीनो, सगलीं आमी अशोक्त. आयज हांव चुकला जाल्यार फाल्यां दुसरो चुकतलो. आयज हांव दुसऱ्याक बोट दाखयता जाल्यार फाल्यां दुसरो म्हाका बोट दाखयतलो. आयज दुसऱ्याक हांव खाला उडयता जाल्यार फाल्यां दुसरो म्हाका खाला उडयतलो. हें अशोकतायेचें बोड आमचे मदें आसा. अशोकतायी. आयज हांव एक बोट दुसऱ्याक दाखयता जाल्यार फाल्यां कितलींशींच बोटां म्हाका दाखयतलीं. आयज हांव दुसऱ्याच्यो खबरो कोत्ता जाल्यार फाल्यां कितलींच जाणां म्हज्यो खबरो कोत्तलीं. ही मनशाची अशोकताय.
आमी एकामेकाक उखलूंक धरूंक बोड दिवंक गरज. बाबडीनो, आमी आमचे शक्तीचेर पातयेवंक जायना. फुडें गेलीं जाल्यार आमी पडटले आनी ह्या खातीर भाग्यन पावलो आमकां उगडास कोत्ता देवाचे शक्तीचेर पातयात आनी तेन्नाच तुमी देवाक जाय ते करूंक पावतल्यात. आयज हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन आनी ह्या शुभ वर्तमानाचो आनी वाचपांचो संदेश घेवन देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय, आमकां कितें करूंक आपयता काय. पयले सुवातेर आमी आमचें अशक्ताय मानून घेवंक गरज. आमी अशोक आमकां खबर आसा, पूण हाचें म्हणणें अशें न्हय आमचे कडेन कांय करूंक जायना, हांव अशें करचो ना, म्हजे कडेन तें जावचें ना, अशें न्हय. थिंक पॉझिटीव. हांव कोत्तलों, देवाचेर पातयेवन हांव कोत्तलों, देवाचेरच पातयेवन हांव फुडें वेतलों, कित्याक देव म्हजे अशक्तायेन बोड. दुसरे सुवातेर दुसऱ्याची अशक्ताय मानून घेवंक गरज. दुसरो अशक्त म्हजे भाशेन. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांची अशक्ताय मानून घेता तेन्ना फावो त्या मनान ताका हांव आदार करूंक पावता. तो आपले अशक्तायेन म्हाका खाला उडोवंक सोदता तेन्ना हांव ताचे कडेन झगडपाक ना. आपले अशक्तायेन तो म्हज्यो खबरो कोत्ता, म्हजें वायट उलयता म्हजे कडेन, हांव ताचे कडेन केन्नाच झगडूंक पावचो ना. जेन्ना हांव ताची अशक्ताय मारून घेता तेन्ना हांव ताका आदार कोत्तलों, ताचें वायट चिंतचो ना, ताचे कडेन झगडी हांव करचो ना. आनी तिसरे सुवातेर आमी अशोक देखून आमी मागणें करूंक गरज. आमचे पासत मागूंक दुसऱ्या पासत मागूंक गरज. आनी भाशेन दर दिसाक देवाचे वाटेन आमी चलूंक पावतले. जेन्ना आमी अशोक तेन्ना आमी बळवंत. देवूच आमचें बोड. हे पवित्र मिसाचे भेटेंत हो जेजू ताचें बोड ताच्याच गांवच्या लोकांनी मानून घेवंक ना, ताच्याच मनशांनी ओळखून घेवंक ना, उंट्या आनी ताकाच्या रोसाच्या रुपान आपलेच मांस आनी रगत आमकां शेवूंक दितलो. तोच तो आमचें बोड, तोच आमची घोटाय. सत म्हणटा देवाक स्तोत्र पवित्र बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंस पदकाल ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, चोर पवित्र देवा बापाच्या ओसऱ्याक बसला, थंय ताण जिवेंचे आनी मेल्यांचे मनसुबी करून घेतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकताल, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गोरसो ह्या वेळार देवा मुखार आमी खालतीकायेन घालुया. फावो जाल्लें आपोवणें देवाचे मोगाचें जेणे म्हूण स्विकारून आपले आपोवण्यांक सोंपता ते परी आपलें मुनियारपण चलोवंक आनी आपले पुर्जेक जेजूचे नीज रूपकार ते जावंक पावूंक तांकां बापाचें बोड मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत काकूत कर. देशाचो आनी राज्याचो कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पक्षपाताचें आनी वेगळोचाराचें मोन सोडून निस्वार्थीपणान आनी जापसालदारकेन पोरजेची सेवा करूंक आनी अदीक करून दीन दुबल्यांची आनी पायरायलोल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत काकूत कर. आखे मनशाकूळ देवान रचलोली आनी आशिर्वाद दायलोली फामील म्हूण ओळखून दर एका योक्तीक जेजूच्या रुपान आमचे वाटेचो सांगाती
आनी इश्ट कसो पळोवंक आनी ताका मोगान आनी मानान लेखूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत काकूत आयज सांत पेद्रू दोरमुजताचे संस्थेचे वावराक भेटयलेलो आयतारा आमचें मिशनरी कार्य मानून घेवंक जेजूची कोतकोतीत आनी इरादेरीक मिशनरां कशीं चलोवंक आनी आमचे मदलीं मिशनरी आपोवणी उपजोवंक कोट्टा ते भाशेन आमचो तेंको आनी सहकार आमी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत काकूत दोयाळ आनी काकुसर बापा, ह्यो आमच्यो गोरसो तुजे मुखार आमी दवरल्यान तुवें त्यो स्विकार कर तुज्या पुताची सुजे नावी. आमेन. Vedi rumbia sohe, amshi karza dovorta, sukani duk soram gele, Jesu tuka भेटोहिता सुखानी दुख सोराम गेले जेसु तुका भेटोहिता. अशा बामिंडो मोशानीक तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, तुज्या नांवाच्या मनान आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची ओतस्कनां नितळ जावं आनी स्वर्गींचें सूख सोडूंक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परातायेन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वखाणूंक फावो हो कायदो निधीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. पातके मनशाची दया करून ताणें आंकवार मोरयतावन सोल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सुसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनीक मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनीक समेस्त भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. Povit, dolvaraco sorves por tu, surgani sonsa, bola tuja voivoha, un surgi tu soy, sorves borace davi, eta taka soy, un sorgi tu soy. बाबा, परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसंत मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी शेवण सदोसने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी कांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणे मेडच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस मनशा बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडसाक करात. Pavartaco gut por gut आनी पुनर्जीवन पणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या संवसाराच्या सोरवोंडा आमची सोरवोण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वचता. आनीक जेजूची कूड आनीक रगत ठेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सर्वेस्परा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन जुजेवाजा बरोबर बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां बरोबर साश्टाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरबंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनीक आमकां ताळणेर पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्व पातकांतली सुटोय आनीक सोर्व आकांतांतली वटाय. कित्याक रसपट्टी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबतीचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो येताय आनी राजवट चलयताय सस्तांचे सस्तांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिणे संसाराचे पाप काटोले आमची काकुतकू देवाचे शिणे संसाराचे पाप काटोले आमची काकुतकू देवाचे शिणे संसाराचे पाप काटोले आमची काकुतकू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप कडे शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती आमी सगळीं सुभागे. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबुडीनो उंड्या रुपान ह्या वेळार जेसूक तुमच्यांनी घेवंक जायना देखून ह्या मागण्यांत वांटो घेवचो. मोगाडा जेसू ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी म्हजे हात जोडून सरपट पडून हांव तुका नमस्कार करतां. जेसू उंड्या रुपान ह्या वेळार तुका घेवंक हांव शकना पूण एकेरीच भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विगयतां आनी तुजे लागीं मागतां. तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. Jesu tuyo Baba boini pekukyo Kadasa amcharamukyo Jivi amche botlukyo Gotai tuji dituli Usfod amka हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दिली फावो तितली भलायकी. प्रार्थूया. बापा येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणो. ह्या आमी मागता तुज्या पुताचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तर पदवीदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Wozunia Krista Shanti Wozunia
वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया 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 क्रिस्ता शांतीन वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया वाईट करतो ह्या वचूया दुधमा वेग मारूया जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालूया एकाडीस